आयज सकाळीं हांव मातशें बेगीन उठोन चिकन करपाक लागलेलें बिकॉज आयज लास्ट डे चिकन खावपाचो. फाल्यांच्यान तर श्रावण, सो फाल्यांच्यान खावपाक मेळपाना. सो हांवें तें रेडी केलें आनी तें सगळें जावन मागीर हांव कामार वचपा भायर सरलें. जेन्ना हांव फेरये कडेन पावलेलें तेन्ना तर कांयच पावस नासलेलो, बट जशें हांव कुंडय गेटीर पावलें तसो व्हडलो पावस येवपाक स्टार्ट जालो. आनी ऑफिसान पावोन हांवें जशें म्हजें काम स्टार्ट केल्लें तशी रोखडीच लायट गेली. ताच्या उपरांत म्हाका मॉर्निंग मिटिंगेक वचपाक जाय आसलेलें, सो हांव थंय वचपाक भायर सरलें तेन्नाय पावस पडटालो. आफ्टर लंच आमची एक विकली मिटींग आसता ती आसलेली, सो ती अटेंड केली आनी मागीर हांव घरा वचपाक भायर सरलें. बट सांजच्या टायमारू खूब पावस पडटालो, सो आमी मातशी लेट भायर सरलीं. लेट भायर सरल्या कारणान म्हाका फेरी बीन लेट मेळ्ळी. म्हाका 7ची फेरी मेळ्ळी आयज आनी तेन्नाय खूब पावस पडटालो. पावस स्टॉपूच जायनासलेलो. म्हाका एक्चुली बाजाराक वचपाचें आसलेलें पूण तें वचपाक मेळोना. मागीर हांव घरा पावलें आनी म्हाजें एक पार्सल येयलेलें आसलेलें, सो तें ओपन केलें. भितर एक बॅग आसलेलें जें हांवें डेली युजा खातीर ऑर्डर केल्लेलें. सो हांवें तें ओपन करून पळयलें. हितून टोटल 9 कंपार्टमेंट्स आसलेले. सो हांवें म्हाजें जें रेग्युलर बॅग आसलेलें तितूंतलें सगळें सामान हितूर घातलें आनी तितूर म्हाका हे फोटोज मेळ्ळे. सो आयच्या खातीर इतकेंच. बाय.